ह्या माळवली पोस्ट माळवली हातून भितर आसात आणि आमी आमच्या फाटल्यान आसा ती एक जुनी पुराणी पोर्तुगीज कालीन बिल्डींग आसा, स्ट्रक्चर आसा, ताजे अवशेश आसात आनीक हाजेर जर हें पळयलें जर जायत जाल्यार एक फावट ती रिडन केल्ली 1932 आनी ताका प्लेक लायलो. पूण जेन्ना आमचे राणीची बंड जाताली, आतां आयकूं येता त्या भशेन गांवकारांच्या म्हायतीनुसार राणीची बंड जाताली आणि त्या वेळार पुर्तुगीजांक दिसलें की ही बंडां थोपून धरतले जर जायत जाल्यार हांगा कादय करची पडटली, जेल करची पडटली. हांगा ते सांगता त्या प्रमाणे फाशीची कितें तरी जातालें, बरोबर. ती तसोय तख्त आशिल्लो. हांगा इस्कॉल म्हणजे पुर्तुगीज तेंपार एक इस्कॉल म्हणजे ते हें शिकोवपा खातीर. तशे खुबशे स्ट्रक्चर्स हांगा 4-5 स्ट्रक्चर्स दिसता आनी एक पाखल्यांची झर म्हणून सकयल आसा खंय, आमी अजून पळोवना. पूण हाजे वेल्यान दिसता की जो उठाव जातालो ताचेर प्रतिबंध करपा खातीर आनी आपली सत्ता मजबूत करपा खातीर आनी तो उठाव आसा तो नेस्तनाबूत करपा खातीर पुर्तुगीजांनी हें केंद्र बांदलेलें. कारण राणीची बंडां ही खूब मोठी जाताली आनी म्हणूनच त्या खातीर आमी दिपाजी राणे म्हणटले, कुस्टोबा राणे म्हणटले, बाकीचे हे जे आमचे फ्रिडम स्ट्रगलान भितर जे पयलीं मुखार सरताले त्या वेळा वयल्यान कळटा की पुर्तुगीजांनी त्या वेळार तांचेर कंट्रोल दवरपा खातीर ही सगळी स्थापना केल्ली. दिसाक पुरातन अशें वास्तूक खूब म्हत्व आसा, अजून पर्यंत निग्लेक्टेड आसा. पूण आमी एक फावटी शहानिशा करून हें जर नोटिफाय करून हाचें पुनर्वसन कितें करता आनी आमची हिस्ट्री मेंटेन करपाचो प्रयत्न करपाक जाय जाल्यार आमी पळयतले. चेकपोस्ट आसा, पुलीस आउटपोस्ट आसा. हांगा 70 वाठारांत जेन्ना चडशे उठाव जाताले 1852चे दिपाजी राणेचे बंड आसूं, दादा राणे, कुस्टोबा राणे, सो 70 वाठारांतच हो एकच वाठार असो उरिल्लो जेन्ना ज्या जाग्याचेर परत उठाव जाताले. सो हाजेर कंट्रोल दवरपा खातीर पोर्चुगीज सरकारान 20व्या शतकाच्या पयल्या 1910 ते 15च्या आसपास हांगा पुलीस आउटपोस्ट क्रिएट केल्लो आनी हांगा विशेष वेवस्था अशी केल्ली की हांगा फाशी दिवपाची वेवस्था केल्ली, हाका गॅलोज म्हणटा. तो ते मेन्शन करपी हांगा एक शिलालेखय आसा 1932 सालांतलो आनी हांगा आर्किओलॉजिकल रिमेन्सय आसा की त्याच्या वेळेला आमकां कळटा की गोंयचो लिबरेशन स्ट्रगल जो आशिल्लो तातूंत रेजिस्टन्स मुवमेंट जी 70तल्यान चलताली ताजे हांगा पुरावे आर्किओलॉजीच्या स्वरुपान विखुरलेले आसात. हांव चंद्रकांत मानकर, सद्या हांगा हांव पंच मेंबर म्हणून आसा. जाणटे सांगता त्या प्रमाणे हांगा एक फुडें स्कूल म्हणून बिल्डींग आसली आनी तशेंच हांगा जाणटे सांगताले की कादय म्हणून की कोण हे आसा तांकां भितर दवरताले अशें म्हणटाले पोर्तुगीज वेळार. आनी हांगा फुडें एक बिल्डींग आसली आनी तशेंच त्या वटेन एक 3 बिल्डींग आसल्यो अशें जाणटे सांगताले. आनी अजून तेंचे पयशे अवशेश आसा ते जमनीचे आनी ही एक्चुली जमीन पळयता जाल्यार अजून तशी राखीव कशी आसा, अजून जमनीत कोणी कांय कब्जो केल्लो ना. जर सरकार तर्फे हेजेर काही फुडें अभ्यास जावन जर ते फुडें विकास जावचो जाल्यार कोणी येवन पळोवंक शकता की बाबा ही जुनी बिल्डींग आसल्या कारणान पोर्तुगीज हांगा आसले, तेजो सरकारान काही बरो उपेग करचो अशें आमचे निर्देश आसा. तशें आमी सरकार कडेन विनंती करता की तुम्ही तेजेर कितें अभ्यास करून कितें जावंक शकता जाल्यार विचार करचो अशें आमचे बिल्डिंग तेंचे आसले कितें चेकपोस्ट आसलो तेंचा अशें म्हणटाले की चेकपोस्ट आसलो म्हणटाले. अशें मागीर अशें साठरेच्यान अशें पूल बी आसले आनी पयलीं अशे लोक वयताले अशें म्हणटाले, बेळगांवच्यान अशे लोक वयतले, अशे रहदार आसली अशें जाणटे सांगताले आनी त्या कारणान हांगा तेंचेर एक चेकपोस्ट कसो दवरलेलो. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब.